सगळ्याक सुद्धा उपयोग ना हांगाच राहिलो म्हजे भाव. कारण आयज जावन आसा तो दीस आमच्या आपुरबायेचे एकलेच भयणीचे न्हवऱ्याचे फामील ताच्या काळजाक पळोवपाची आसा. पण तरी पूण म्हज्या मनान तुका केलो म्हणून आसा ताची फामील आमचे सुद्दां डोक लागो. माझ्या हुस्को गज जावन आसा म्हजे भाव. कारण आयच्या नश्टे जातीक लागून कितले आगवा चेडवांनी आपलो जीव दिवंक ना जाय. आयच्या नश्टे जातीक लागून कितले आगवा चेडवांक पिशीं नमवता जाय. आयच्या नश्टे जातीक लागून कितले मायांनी आपल्या सुनाची तोंड हालासून ना जाय. आनी कसले आमकां आमचे भविष्य व्हडले प्लीज वेळ जालो आमी घरा या ना म्हजे भाव. हे वेळार म्हज्या तुज्या समोर गेलो कारण हे वेळार म्हज्या वशीक म्हज्या समाधान आसा आनी जोडून म्हजे तिजोरेन आसात. उपरांत आमी आमच्या भयणीक वचन आनी जोडून दिवन वरात सादर करूया. आयज लोक आनी पडटे तेन्ना पावचे नासले. उगडातो जुगाराची प्रेस्टा घेवन आमचे भयणी काजार करून आमची बंदुकी खाल करूंक ना. आयज उदक आसा उन्हाच्या पडून पांय पेची गरज ना. ते आमकां वयरच्यान भोंवता. म्हाका खात्री आसा हो जुगार उस्तावन हांव जुगाकारान तुगे गोड मनीस आसलो. सुखाच्या कोणार पासून पोटवेचो फ्लो म्हज्या तोकले घालतलो आनी सूख म्हज्या गुलामपणान करतलो. सूर्या उदयन देखता वस्तोन देखतावो आनी वस्तोन देखता उदयन देखतावो. सूर्याकाल उदयन देखून गेलो तो आयज तोराक उदयन देखून गेलो. पूण थोडे मनीस काल न्हिल्लेले ते सुर्याचो उजवाड पडून उठोंक ना. कित्याक दुडवांनी सगळ्यांक जायना. देवाचेर गोंयांतून जे येता तो सुखाचो जैत येवन जाता आनी दुडवांचेर पक्क्यान जे येता तो अदृश्टाचे वळे करून त्या समुद्रान सोडटा. जाणा जाटोळी ह्या संवसारान देवान दुडवांक देडावन दुडवांक चड किंमत ना. कोण सांगता देवान दुडवांक चड किंमत ना म्हणून. तो एके सायडीन 1 रुपया उडय आनी दुसऱ्या सायडीन देवाचो रेगीस उडय. तो वाटेन चलोना लोक तो रेगीस मारून रुपया काडून आपल्या भोवसान घालतले. कित्याक दुडू भिजल्यार उपकारतात आनी भिजल्यारूय चलतात. उदकान बोडी मारून उदक घालोवची नाकाय. जेन्ना तूं उदकान बोडी मारता तेन्ना तें उदक घालता आनी त्या उदकान तुजो उदकारूय त्या उदका पर्यंत घालतासो दिसता. मनशाक ह्या संवसारान जियेन दिवूं जाय पूण दुडवांक लागून जियेन कळना. सोमदीराक शक्ती येता पूण वाचो सोमदीर केन्ना चुकना. पूण म्हाका खात्री आसा हो जुगार उस्तावन हांव दुडवाकारान तुगे गोड मनीस जातलो म्हणून. दुडवांनी वयर आसता ताका व्हड मनीस म्हणनात पूण गिन्यानान वयर आसता ताका व्हड मनीस म्हणटा. सायमन हे म्हज्या हाताक ताकद आसा तुज्या गिन्यानाक आसची ना. कित्याक उपकारता तुज्या हाताक ताकद आसून जरी तर तुज्या गिन्यानाक ताकद नासल्यार. महात्मा गांधीच्या हाताक ताकद नासली पूण ताच्या गिन्यानाक ताकद आसली देखूनच आमकां स्वागत केला. आमकां सोबे रान पळयल्यार वंतराला वेली विमानां धाडटली दिसतात आनी वंतराला वेल्या विमानां धाड पळयल्यार जमणी वेली गारां धाडटली दिसतात. त्या संवसारांत आमी नवे कांयच ना पूण पोरण्यो वस्तू नवे रूप घेतात. संवसाराचेर नजर मारून पळय. आज कितल्या जाणांनी दुडू करून आपल्या मातेची घरां म्हणून त्या भोंवल्या बांदून त्या भोंवल्यानी न्हिदतात. तो झोपड्यांनी न्हिदो तो भोंगल्यांनी न्हीद. तुका न्हीद खंयसरूच पडटली फकत तुका ज्यान येवंक जाय. आनी तुका ज्यान येतली जाल्यार तुजे तकलेक शांती आसूंक जाय आनी तकलेक शांती आसतली जाल्यार पेल्याक बरें करूंक जाय. वायट वस्तूचो रस्तो सोडून बरे वस्तूचो सांगात धरूंक जाय. अंतराळा दरूच मना नासतना पावस केन्नाच पडना. मनीस चंद्रिमान वचून चंद्रिमांतली माती घेवन आयले चंद्रिमके देवंक ना. आमकां देवान दिलेली गोवाचे पुता पुरबायची भण आमी गाळ्या हांवें एक पावली सांगला. हो वेळ जावन आसा म्हजो मोलादीक म्हाका ताचो उपेग करून दी. फातराक कितलें उदक घातल्यार फातर राखत फातर जालें आतां. पूण तुज्या गिन्यान कितें पावस वळ्या तुज्या गिन्यान उजवाडा केन्नाचो. हांव तुका निमणें फावट सांगता म्हजो भाव प्लीज
नवऱ्याची फॅमिलीचो वेळ झालो. चल आम्ही घरा या. प्लीज ट्राय टू अंडरस्टँड. आता तू असे कर, तू घराला घेऊन आणि आमच्या बहिणीच्या काजारावर तू तुला वजन कसली करून जाता तुमच्या पळीत केलं जातं. प्लीज गो प्लीज.